आणि तुम्ही एक दिसा पेपरांनी वाचत असतले की आमच्या चिखला गांवाचे कसले संकट आमी सोडलां ते कितें गेली 10 वर्सां आमी ह्या संकटा कडेन झगडटा आनी सगळ्यात व्हडलें संकट पूण मिनिस्टर बी हाजें नांव घेना रोहन खंवटो त्यावेळेस ताका आमची ती चिंबल लेक आनी ती एरिया दिश्टी पडली कितें तेन्ना आमी ताचे कडेन झगडली कितें केली आमचे भुरग्यांक मारले बडयले आमची भुरग्यांची रक्त काडली ताचे नंतर आमी हातूंतल्यान बायोडायवर्सिटी फॉर्म केली तातूंतल्यान थोडो मातसो आमकां कितें सपोर्ट कसो मेळ्ळो आतां परत हो रोहन खंवटो टुरिझम मिनिस्टर जावन येवन थंय एक व्हडलो प्रोजेक्ट युनिटी मॉल म्हणून हाडून सोदपाक लागलो युनिटी मॉल हे आमच्या सारक्या चिमलकारांक कित्याक एक वटेन ताणी इंदिरा नगर म्हणून एक मायग्रेट हें हाडून आमची सगळी चिमलकारांची शेतां कोयो सगळ्या गांवार गेल्यान तातूंतलें उदक हें आतां मांडवी सुद्दां गेलां आतां तें नुस्तें बाय तें सुद्दां सगळें पेटेड जाल्लें कितें आमी सदां कोण मारून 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 कांयच फायदो ना आमचे बरोबर आमचो सरपंच आमकां सपोर्ट करना आमचो एमएलए आमकां सपोर्ट करना कोणूच सपोर्ट करना कारण आमी एसटी ट्रायबल हें कशें रे आमकां कितें कळटा फक्त वत अशेंच सांगप आनी आतां कितें व्हिडिओ आनी कसली कसली आमकां कंप्लेन जाली 18 दीस जाले आज 18 दीस आमी थंय स्ट्रायका बसली कडेन आसा उपाशी पोटी स्ट्रायकार बसली कडेन आमचो जो बायोडायवर्सिटी चॅम्पियन आसा तो बावडो एकटो पळट लडटा कितें आनी आज इतले सगळे करून स्टे आसतना हे रात दीस हे सरकारी यंत्रणा पुलीस हे ते सगळे आमचे प्रेशर घालून थंय काम चालू करता आमची जी बायोडायवर्सिटी आसा ती सगळी पाड घालून उडोवपा येयली कडेन आरे बाबा न्हू तळे वयर आसा आमी सकयल आसा गांव न्हू सकयल आसा ते तळे ते वयर आसा तुका मातशें आसतना की आमी अनाडे आमकां कळटा तुमकां कशें कळना वयर इतलें पडटा फोडटा कितें जाता तें उदक सकयल्यान तें माथ्यार जाता इतलें उदक पांया कडेन तें तुमकां कशें कळना आमी अनाडे आमकां खबर नाशिल्ली तरी पूण आमी लडटा आनी इतलें जावन आज आमकां परत आमचे नामशे कावडे मारिना ते प्रोजेक्ट काडटा थंय बी आमचे एसटी ट्रायबल लोक नुस्तें मारपाक कितें करपाक वचून आमी पोट भरपाक आमकां तुमी ही फेसिलिटी ती फेसिलिटी तुमकां एसटीन दिल्या हाका दिल्या ताका दिल्या म्हणटा खंय दिल्या म्हणल्यार हे कितें आमकां जाय तें आमचें कितें पाणी घालता तुमी आमकां जाय आमचो गांव आमची जागो आमकां ते जागेर कितें भाजी कितें हें केलें रोयलें आनी तें व्हरून विकल्यार पुरो आमकां कितें सदांच 5 स्टार हॉटेलांत जेवपाक जाय आमी लागीं लोणच्याचो तोराचो कुडको खालो न्ही आमी खूश आमी हे हॅप्पी आमकां चिंतपाक पडलें जेवणाक नाका आमकां कितें पिलां खूब जाय आमकां नाका आनी आमगे भुरग्यांक बी तीच संवय आमी कितें आमी तोराचो खाल्याचो जाल्यार हॅप्पी आमी गोलांती आज आमी 18 दीस झगडून आज आमकां कोर्टाचो एक बरो हे आयिल्लो कडेन आसा कारण आमी शेवट पर्यंत न्याय देवता म्हणटा ताजेरच विश्वास दवरला आनी कोणाचेरच विश्वास दवरना आनी आज आमकां जे न्याय देवते न्याय दिल्ले कडेन आसा आतां हांव हांगा येयल्ले कडेन आसा आनी म्हाका खंयच्यान ती न्यूज आयली पूण सीता अशें आसतना कोर्टान तो प्रोजेक्ट युनिटी मॉल भायर पडयलो